Welcome back to Inqua News. Aap Goa Chief Valmiki Naik has alleged a political conspiracy against party candidate Gitesh Naik, claiming he is being unfairly targeted. In a strong statement, Naik challenged opponents, saying, "If you have the courage, try touching our candidate." He further questioned why both Congress and BJP are focusing on Gitesh Naik, stating that serious offenders roam freely in Goa, while this case is being highlighted disproportionately. BJP आणि काँग्रेस पार्टी चौथाळ्या पहिल्या दिसाच्यान आमच्या पार्टी फाटल्यान आणि आमच्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान लागिल्ली आसा. पयलीं तुमी पळयलें मिडिया आणि सोशल मिडियाचेर अपप्रचार स्प्रेड करपाचो प्रयत्न केलो की आमी फक्त मतां फोडपाक आयल्या नाल्यार असली कामां करता आमी ते करता. ताज्या मागीर तुमी पळयलो की बाब गितेशाक कॉन्टेस्टूच करून दिवचें ना अशें एक षडयंत्र ताणें रचयलें दोगांयनी मेळून आनी नॉमिनेशनाच्या वेळार ताजें नॉमिनेशनूच भायर उडोवपाचो प्रयत्न केलो. पूण आतां नॉमिनेशन ताजें एक्सेप्ट जालें आनी इतले दीस बरो प्रचार चल्ला आनी लोकांचो प्रतिसाद पळोवन भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेस पार्टीक दोगांयकूय घाम सुटला आनी इतलो घाम सुटला की तांणी आतां येदें व्हडलें षडयंत्र केलां की आमच्या कॅन्डिडेटाक एरेस्ट करपाचो. म्हणजे 4 दीस उरले कॅम्पेनिंगाक. हे 4 दिसान कितें घडोवंक शकता आमचो कॅन्डिडेट आनी आमची पार्टी हें चिंतून तांकां इतलो घाम सुटला की तांणी ताका एरेस्ट करून तुरुंगान घालून ताका कॅम्पेनूच करूंक दिवपाचें ना अशें षडयंत्र तांणी रचयलां. तुम्ही पळयलें की सोमारा एक नॉन बेलेबल वॉरंट काडले आमच्या कॅन्डिडेटाच्या अगेन्स्ट एक खंयची तरी ओल्ड केसीन. आतां ह्या केसीन जशें सांगलें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की दॅट अरेस्ट वॉरंट हॅज रीच द फोंडा पुलीस आनी पुलिसांचेर खूब प्रेशर आसा की बाब गितेश नायकाक उखलून आतां विकेंड आसा कशें तरी भितर घालात आनी कॅम्पेनिंगाचे तितले उरल्या दीस ताका भितर दवरात आनी ताका कॅम्पेनिंग करूंक दिवं नाकात, लोकां पर्यंत पावूंक दिवं नाकात असो तांकां ऑर्डर आयला अशी आमकां म्हायती आयल्या. हांव विचारूंक सोदतां ही जी केस म्हाका दिसता मिडियान सगळ्यांक खबर आसा ही एक धाकटीशी केस 2 वर्सां पयलींची. इट इज नॉट अ मर्डर केस, इट इज नॉट अ रेप केस. म्हणजे मर्डर आनी रेपिस्ट एक्चुअली गोंयभर सगळे सुशेगाद भोंवतात पूण धाकट्याशा केसीन बाब गितेश नायक मर्डर आनी रेपिस्ट आशिल्लो सारको इतलो प्रेशर घालून इतल्या घाईन ताका एरेस्ट करपाची घाई कित्याक करता भारतीय जनता पार्टीची पुलीस. म्हाका दिसता हातून क्लियरली कळटा की दिस इज नथींग बट अ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी. हाजे टायमींग पळयात. कोर्टान सुद्दां मेच्या 8 तारखेची डेट दिल्या पूण हांकां इलेक्शन कॅम्पेन 4 दीस उरला तेच्या पयलीं ताका उखलून व्हरपाची घाई आसा. दिस इज नथींग बट अ कंप्लीट हाजे टायमींग पळयात तुमी. इट इज नथींग बट अ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी की आम आदमी पार्टीची कॅम्पेन बंद जावची आनी बाब गितेश नायक लोकां पर्यंत पावचो न्ही. तुमी पळयलें की बाब गितेश नायकाक हें पयलेंदा जावंक ना. 2012 सुद्दां जेन्ना तो कॉन्टेस्ट जाल्लो ताज्या पयलीं सुद्दां ताका अरेस्ट केल्लो एका फेक केसीन. सो हे ताज्या फाटल्यान कित्याक लागला? What is it about Gitesh Naik that scares both the BJP and the Congress party? So आमी हाजो निषेध करता आनी आमी सांगता की भारतीय जनता पार्टीक आनी काँग्रेस पार्टीक दोगांयकूय सांगता. त्या खातीर हांवें तुमकां सांगलें की लायव्ह वचात. तुमी लायव्ह वचून सगळ्या जगाक दाखयात की बाब गितेश नायक तुमच्या समोर उबो आसा. ही इज कॅम्पेनिंग. वी आर नॉट स्केर्ड ऑफ एनीथिंग. लिपोवपाचें कांयच ना. आमी लिपूंक ना. तुमकां कापासदात आसा जाल्यार आमच्या कॅन्डिडेटाक हात लावन दाखयात तुमी म्हणून हांवें सांगलें तुमकां लायव्ह वचचें. फुडें हांव मागता बाब संदेशाक 2 उतरां उलोवची. केसीचे डिटेल तसो गितेश तुमकां सांगतलो पूण हांव तुमकां एक बॅकग्रावंड आनी हांव फोंडेच्या जनतेच्या आनी गोंयच्या जनते खातीर हें सांगता. कित्याक जे ऑपोजिशन आसा तांकां हें खबर आसा. ते खबर आसून सुद्दां हे जे पॉलिटिकल गेम ते खेळटात ताज्या खातीर हांव लोकां फुड्यान हें मांडपाक पळयता. केस सिंपल आसा. ह्या केसीन खरें तर बाब गितेश एक विक्टीम. एक मनीस आपलें घर विकपाक काडटा. गितेश तें घर घेता. तें घर घेतिल्लो पेमेंट तो ताका करता पण तो जो मनीस हें घर विकता तो गितेशाक हें सांगना की ह्या घराचेर आपल्यान लोन काडिल्लें आसा. बँकेचें लोन त्या घराचेर आशिल्लें हाची जाणीव दिनासतना तो तें घर विकता. ताज्या नंतर ही केस गितेश ताजेर केस घालता
आणि ती केस कोर्टान चालू आसा आणि ताका सांगला की गितेशान जे चॅक ताका दिल्ले आसात ते परत कोर्टाक हँड ओव्हर कर, कित्याक ताज्या मदीं आनी एक भानगड आशिल्ली की ताज्या त्या मनशा मदीं आनी ताज्या घरकान्नी मदीं इश्यू आशिल्लो. सो ताज्या घरकान्नीनय इंटरफियर केला कोर्टान, म्हणून कोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा की ते जे चॅक जे गितेशान ताका दिलात ते ताणें कोर्टान डेपोजीट करचे अशी इन्स्ट्रक्शन त्या मनशाक आसा. तरी आसतना तो खंय तरी वचून ही केसीस घालता आणि आज भारतीय जनता पार्टीची पुलीस बाब गितेशाक अरेस्ट करपाक पळयता. हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक पळयता, बीजेपीच्या पुलिसेक, बीजेपीक आनी काँग्रेसीक हातून आनी एक मजा पळयात. काल काँग्रेसीचो उमेदवार आसा तो सांगता की तो अरेस्ट जावपाचो आसा आपाचो कॅन्डिडेट, आनी आज फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर खरे भशेन वॉरंट पावता. हाचो अर्थ कितें? हें कितें दाखयता? हें दाखयता की काँग्रेसीचो जो कॅन्डिडेट आसा तो बीजेपीच्या हातीन खेळटा. ना जाल्यार इंटरनल बीजेपीचे इन्फॉर्मेशन, इंटरनल ॲडमिनिस्ट्रेशनाचें इन्फॉर्मेशन हें ह्या कॅन्डिडेटाक कशें मेळटा? कोण सांगता? हो प्रश्न प्रत्येकान हाजेर विचार करपाक जाय. सो इतलेंच सांगपाचें आसा काँग्रेसीकूय आनी बीजेपीकूय आनी पुलिसेकूय. आमी समर्थपणे आम आदमी पार्टी गितेशा बरोबर उबी आसा. गितेशूय समर्थपणे तुमकां फेस करतलो. तुमकां कापस्ताद आसा, जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें, तुमकां जर कापस्ताद आसा आमच्या कॅन्डिडेटाक हात लावन दाखोवचो. आमी म्हणटात हात लावन दाखोवचो. कित्याक फकाणां न्ही, आमकांय आमचे रायट्स खबर आसात, आमी जाणात. आनी बीजेपीक स्पेशली सांगपाक पळयता, वी आर नॉट काँग्रेस, वी आर आम आदमी पार्टी. काँग्रेसी भशेन भिवन आमी फाटीं सरचे ना, तुमच्या बरोबर सेटिंग करचे ना. आमी तुमच्या अगेन्स्ट लढटले. तुमच्या प्रत्येक अन्यायाक तितल्याच ताकदीन तुमकां आवाज दितले, उत्तर दितले. हें लक्षांत दवरात. नितेश बाब, पुरा ह्या एपिसोडा कडेन तुमी कशें पळयता? पळयात, हांवें लास्ट 2012 इलेक्शन लढलेलें. तें इलेक्शन लढच्या पयलीं सुद्दां म्हाका अशेच त्रास केले. म्हाजे मायनींग केस घातली, ती बी 500 करोडाची मायनींग स्कॅम घातली म्हाजी. तेन्नाय म्हाजे कॅम्पेनींग म्हाका तेन्नाय भोंवपाक दिलो ना. आयज ती परत वेळ येयल्ली आसा. आयज हांवें परत म्हाजें कितें आसा तें हांवें परत आयज लोकांक दाखयलें. लोकांनी म्हाजो प्रतिसाद दिलो आनी तो प्रतिसाद दिल्या नंतर हे दोनी पार्टी तेंचें कशें घेतलें तें म्हाका समजना. पूण कित्याक लागून म्हाका इतके हॅरेसमेंट करता? हांव एक सामान्य मनीस, म्हाका सोडूनय भायर, म्हाका कॅम्पेनींग करूनय सारकें. कित्याक म्हाज्या कॅम्पेनीच्या अगेन्स्ट येता तुमी? लोकां कडेन पावपाक म्हाका कित्याक दिना? इतकें जर तुमकां जर भिरांत आसा जाल्यार तुमी इलेक्शन कित्याक लढटा? तुमी डायरेक्ट जाहीर करा की बाबा आपण या म्हणून. सो म्हाका म्हणचें कितें आसा, आयज आमच्या प्रेजिडेंटान म्हटलें, वाल्मिकी बाबान, आनी आमच्या वायस प्रेजिडेंटान म्हटलें की म्हाका इतके त्रास जाता आयज. हांव तुमकां भिना. हांव भिना कित्याक हांवें कसलें पाप केल्लें ना. हांवें कोणाक फटिंगपणां केल्लीं ना. कार्लोस बाबान सुद्दां दोतोरान म्हाका लास्ट तेजे स्पिचीन फटींग म्हटलो, चोर म्हटलो. तेन्ना सुद्दां हांव इतको म्हाका तेंच्यांनी मोरल म्हाजो डावन करपाचो प्रयत्न केलो, पूण म्हाजो मोरल डावन जालो ना. आनी हेजेरूय म्हाजो मोरल डावन जावचो ना. कित्याक म्हाज्या वांगडा म्हाजे 2 भाव आसा, म्हाजी फूल टीम आसा, आम आदमी टीम आसा. हेजेर म्हाका भरपूर ट्रस्ट आसा आनी ह्यान मुखार ह्या टिमी वांगडा हांव फुडें सरतलो. तुमच्यान जाता जाल्यार हाडून दाखयात. वाल्मिकी बाब, 2012